सगळ्यांक आता स्वर्गेस्त रॉकी मिरांडा जिणे आणि कोंकणी वावर एक परिसंवाद जिणेचेर उलयताची श्री मेल्विन रॉड्रिगस आणि श्री गोकुलदास प्रभू प्रायवेट लिमिटेडाचो संचालन निर्देशक जावन आसचे श्री मेल्विन रॉड्रिग्स हांणी कविता ट्रस्टाचे स्थापक हांणी एक उपन्यासिका कविता संग्रह आणि अणकारकृती आणि 3 अणकारकृती 2 प्रबंध संग्रह आणि संपादित पुस्तक प्रकाशित केला. हांका संदेशा अवॉर्ड, साहित्य अकादमी पुरस्कार, कर्नाटक साहित्य अकादमी मानाची पुरस्कार प्राप्त जाला. प्रस्तुत साहित्य अकादमीचे कोंकणी भाषा निमंत्रक जावन वावर करता आसाची आणि हांणी विश्व कोंकणी केंद्राचो विश्वस्तय वय. तशीच रॉकी मिरांडा हांगेले वावराचेर या संशोधनाचेरी उलयताची श्री गोकुलदास प्रभू हांणी नावाधिक लेखक आणि अणकारकार 7 पुस्तकाची बरोवपी हांणी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदाचो आदलो अध्यक्ष आणि वांगडो. हांका TMA पै प्रतिष्ठान पुरस्कार, साहित्य अकादमीचे मुखेल पुरस्कार आणि अनुवाद पुरस्कार, कर्नाटक कोंकणी साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त जाला. हांग तेगांकय फूल दिवन येवकार सांगता म्हणून हांव आमगेल्या अध्यक्षा लागीं मागणी करता. धन्यवाद जिणे माम. आता पहिले रॉकी मिरांडा हांगेल जिणेचेर आधारित जावन भासाभास करताची श्री मेल्विन रॉड्रिग्स हांणी. वेदीर उपस्थित मॅडम पुष्पा बोबडे, म्हजो संगाती गोकुलदास प्रभू, आयच्या कार्याचे अध्यक्ष डॉक्टर भूषण भावे, कोंकणी भास आणि संस्कृती प्रतिष्ठानाचे अध्यक्ष CA नंदगोपाल शिनेमाम, तशेंच विश्वस्तनो, हांगासर हाजर आशिल्ल्या लेखकांनो, कवीनो, म्हालगड्यांनो, महाजनांनो, इश्टिणींनो, इश्टांनो, पयल्यान पयलें तुमकां सगळ्यांक कोंकणी मान्यता दिसाची परबीं दिता. विश्व कोंकणी केंद्राच्या आमच्या वावरा वेळार बस्ती मामा सांगता जायते फावटी हांव डॉक्टर रॉकी मिरांद हांकां मेळ्ळां. तांचे लागीं उलयलां. कर्नाटकांतल्या कोंकणी मनशां मदले भाशा विज्ञानी जायते आसात, जशे डॉक्टर विलियम मार्ता आशिल्ले, डॉक्टर मॅथ्यू अल्मेदा आशिल्ले. हांचे परस डॉक्टर रॉकी मिरांदान व्हड नांव केलां म्हणलें हांव त्या संदर्भार जाणा जाला समजलां. म्हाका कोंकणी उतरांचो मोग चड. हाचे विशीं आर्सो आनी नमान बाळूकजेचो नेमाळ्यांचेर सराग हांवें कॉलमां बरयिल्लीं आसा. आमी ल्हान भुरगीं आसतना माडांक तशें मोगरेक म्हणून बांयचें उदक ओडूंक आसलें. आमी भुरग्यांनी राजू हातांनी धरसो आनी बांयक देंवयल्ल्या कोळश्यांत उदक भरल्या उपरांत बांयच्या काट्या लागीं कोण रावता ताणें आबेस म्हणटाना आमी भुरग्यांनी कोळश्याक बांदिल्लो राजू घेवन धांवचें. कोळसो वयर वेताना आर्या म्हणली बोब आयकता त्या दाळा धांवचें आमी रावोवचें. हे आबेस आनी आर्या शब्दांचें मूळ म्हाका कळीत नासलें. कांय हांव ती 50 वर्सां आदली गजाल सांगता. हे आयल्या वार पासून हाचे मूळ म्हाका डिक्शनरी ती मेळोवंक नासलें. मागीर हे लेखन म्हळ्यार त्या नेमाळ्यांक लेखन बरोवंक म्हण बसल्या वेळार म्हाका डॉक्टर रॉकी मिरांद हांचो उडास आयलो. ते मैसुरांत आसले तवळ. तांकां फोन करून ह्या दोनूय कोंकणी शब्दांचो अर्थ समजून घेतलो. हे शब्द मुळान पोर्तुगेज भाशेंतल्यान कोंकणीक आयल्यात म्हूण तांणी सांगलें. म्हळ्यार हांगासर तुळवेंचो लोकी आर्य आबेस म्हणचें हांवें आयकलां जायते फावटी, म्हळ्यार कोंकणीच्या प्रभावान म्हूण दिसता. हे शब्द तारवोट मध्ये सदांचे आसले. खंय पोर्तुगेज भाशेंत आर्यर म्हळ्यार सकयल करूंक वा देंवोवंक म्हणलो अर्थ जाता. म्हळ्यार हो जें सकयल करूंक देंवोवंक.
म्हळ्यार आतां कोळसो बरयलो कोळसो वयर ओडलो तो सकयल दवरचे काट्यार दवरीचे मुखार आशिल्ल्यान काट्यार दवरीचे ताका आर्या म्हणचे ते दळा आबेस म्हणलो शब्द पोर्तुगेज भाशेच्या आवेस्सो शब्दांतल्यान आयला तशें म्हळ्यार येदोळ केल्ल्याचे समा विरोध कर म्हणून म्हळ्यार कोळसो बरलो उदकांत आतां आर्या वयर ओड म्हणून अशें हे शब्द असलो अर्थ म्हाका डॉक्टर रॉकी मिरांदान दिल्ल्या वेळार म्हाका म्हणटा ते म्हळ्यार म्हाका खंयचे डिक्शनरींतय मेळूं नासले ताची जाणवाय पोर्तुगेज भाशेंत विशेश आशिल्ली डॉक्टर रॉकी वालेरीन मिरांद हांचो जल्म 1937 वर्सा 1937 मंगळूरच्या इजय आमी कोंकणींत इजय म्हणटा बिजय म्हणटात हांगासर बिजयांत जालो ताच्या बापायचें नांव आशिल्लें जेकब मिरांद आनी आवयचें वेरोनिका तावरो इजय वा बिजय चर्चा फाटल्यान आतांय थंयसर एक मिरांदा हाऊस म्हणून आसा त्या घरांत रॉकी बाबाचो जल्म जाल्लो हांगासर आमच्या मदें संतोष रॉड्रिगस आसा ताचो पिज्जो आनी रॉकी बाबाचो आजो दोगी जाण बाबाव ताचो पिज्जो ग्रेट ग्रँडफादर आनी रॉकी बाबाचो ग्रँडफादर ते बाबाव आशिल्ले आतां रॉड्रिगस कुटाम म्हळ्यार ताची आवयच्या मालगडी मिरांद जाली मागीर लग्ना उपरांत ती रॉड्रिगस जाली तशी रॉड्रिगस कुटुंब थंय रावता जाल्यारय तांणी तें आदलें नांव तशेंच दवरलां मिरांद हावस तो रॉकी बाबाक दिल्लें एक मान म्हणून हांव लेखतां अजुनूय तें नांव तांणी सांबाळून दवरलां त्या घरांत रॉड्रिगस कुटुंब रावता जाल्यारय मिरांद म्हणलें नांव तांणी सांबाळून दवरलां रॉकी बाबान आपलें मूळ हांवें शिकप मंगळुरांत करून 1957 वर्सा मद्रास क्रिश्चन कॉलेजींत ताणें BA ची पदवी घेतली उपरांत 1960 वर्सा बनारस हिंदू विश्वविद्यापीठांतल्यान ताणें हिंदी साहित्यांत MA केली मिरांद हे पोर्तुगेज आडनांव म्हणटा आमी सरनेम क्रिश्चन आमी आल्कोन्स म्हणटा क्रिश्चन कॅथलिक्स आपलें नांव मिरांद अशेंच बरोवचें अशें तांचो केदाळय आग्रो आसतलो आमी हांगा मिरांदा म्हणटा ताका तें पसंद नासलें मिरांद म्हणूनच आपयचें अशें ते केदाळे म्हणटाले 1960 आनी 1962 ह्या वर्सांनी डॉक्टर मिरांद हांणी तवळस स्थापन जाल्ल्या कर्नाटकांतल्या कारकळच्या भुवनेंद्र कॉलेजींत शिकयला भुवनेंद्र कॉलेज स्टार्ट जाली 1960s तेदाळच तांणी थंयसर ते लेक्चरर जावन तांणी शिकयलां उपरांत 1962 पणजेंतल्या देंपे कॉलेजींत हिंदी भास आनी साहित्य विशय तांणी शिकयला देंपे कॉलेजी स्टार्ट जाली 1962 तेदाळच ते थंय पावल्यात ते गोंयांत ते मागीर अमेरिकेक गेले थंय कॉर्नेल विद्यापीठांतल्यान भास विज्ञान म्हळ्यार लिंग्विस्टिक्स ह्या विशयांत तांणी डॉक्टरेट मेळयली 1964-69 ह्या काळांत तांणी त्याच विद्यापीठांत आधुनीक भाशा विभागांत हिंदी हो विशय शिकयलो त्यामध्ये 67-68 ह्या काळांत आपले PhD डेझर्टेशना खातीर ते भारतांत आसले तांचे PhD प्रबंधाचें नांव आसलें सिंक्रोनीक आनी हिस्टॉरिकल फोनॉलॉजी ऑफ 6 डायलेक्ट्स ऑफ कोंकणी तांकां 1970 वर्सा PhD पदवी लाभली हो प्रबंध 1971 वर्सा प्रगट जालो 1970 आनी 52व्या ह्या 95व्या म्हळ्यार 1972-1995 ह्या 25 वर्सांच्या काळांत ते मिनेसोटा विद्यापीठांत भास विज्ञान विभागांत प्रोफेसर आसले 1967, 1977, 1980, 1982, 1986 ह्या वर्सांनी ते फुल ब्रायट लेक्चरर आसले तितले मात्र न्हय 65-67 ह्या काळांत अमेरिकन कावन्सिल ऑफ लर्न सोसायटीज जावन चड संशोधना खातीर तांकां ग्रांट सयत लाभले भाशीक बदल भाशीक पुनर्रचणूक आनी दक्षिण आशियाची भास विज्ञान ह्या विशयांचेर तांचे जायते प्रबंध उजवाडाक आयल्यात 1995 उपरांत भारतांत येवन डॉक्टर मिरांद हांणी मैसूर शारांत राबितो केलो प्राचीन कोंकणी भारत आनी फादर दियोगो रिबेरो हांचो कोंकणी पुर्तुगीज शब्दकोश हांचे संपादन अशे 2 प्रकल्प तांणी हाती घेतले
फादर दियोगो रिबेरो हांचो संपादीत शब्दकोश उजवाडाक येवंक ना. ताचें काम खंय मेरेन पावुल्लें आमकां खबर ना. प्राचीन कोंकणी भारताचे लिप्यांतर आनी संपादन हो वावर फुडें गेलो. हें काम करतना डॉक्टर मिरान हांणी खूब कश्ट घेतले. कांय पानां पिंजिल्लीं, कांय वळी सारक्यो वाचूंक येनाशिल्ल्यो. तांची खात्री करपाक पोर्तुगालाक वचून तांणी रोमन लिपयेंतली बरपावळ वाचली. मोदीं ताका आनी एक प्रस्न उपरासलो. हें भारत विष्णुदास नामा हाचें अशें एक मत एका अभ्यासकारान उक्तायिल्लें आसा त्या दाळा. त्या विशया वयलो तज्ञ नागपुरांत रावतलो. डॉक्टर मिरांद थंय वचून ताका मेळ्ळे आनी चर्चा केली. त्या तज्ञान सांगलें की कोंकणी भारत आनी विष्णुदास नामाचें भारत ह्यो वेगवेगळ्यो बरपावळी आसात. तांचो संबंद ना म्हूण तांणी क्लियर केलें ताका. म्हाका आत्तां मॅडम पुष्पा बोबडेन अशें सांगलें की ह्या बुकाचें काम वावर तो करतना मैसुरांत आसले जाल्यार 15 वर्सां मडकेरींत एका त्या हॉटेलांत रावतलें गे. तितले दुडू ताणें 15 वर्सांचो दुडू करशिला ह्या कामा खातीर. 15 वर्सां म्हळ्यार डिस्टर्बन्स कोणायचें नाका म्हणून एकसुरो आपूण एकसुरोच रावता म्हणून जवळ जवळ वचून थंय मडकेरींत रावतले. 15 वर्सां ताणें काम केलां तशें. तशे तरेन डॉक्टर मिरांद हांणी वळख हें खंड तयार केलें फर्स्ट पार्ट. मागीर इंट्रोडक्शन ह्या नांवान तांचो इंग्लिशींत अणकार केलो तांणी. ही दोनी खंडां मैसूरचे CIL सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ लँग्वेजीस हे संस्थेन एकाच पुस्तकान छापल्यांत. तातूंतली कोंकणी कन्नड लिपयेंत आसात ती पुरा. नागरी लिपयेंत भारत कशें आयलें पळया. वळख हें खंड आनी हेर खंडां नागरी लिपयेंत येवची अशी डॉक्टर मिरांद हांची इच्छा आसली. तांणी तो प्रस्ताव गोवा कोंकणी अकादेमीक पयलें केल्लो आसा. पूण अकादेमीन तांच्या अडचणीक लागून तो स्विकारलो ना, घेतलो ना. कोणे तरी तांकां त्या वेळा अस्मिताय प्रतिश्ठान हे संस्थेचें नांव तांकां दिलें. त्या वेळा तांकां ते अरविंद भाटीकाराक ते वळखताले. एक ट्रस्टी आसले अस्मिताय प्रकाशनाचे. प्रतिश्ठानाक तांचो प्रस्ताव म्हत्वाचो दिसलो आनी तांणी तो मानून घेतलो. डॉक्टर मिरांद हांचे वांगडा आसून प्रतिश्ठानान 5 खंडां उजवाडावपाची मांडणी केली इनिशियली. एक आसले वळख नागरी लिपयेंत, मागीर इंट्रोडक्शन इंग्लिशांत, मूळ बरप पयलो वांटो, मूळ बरप दुसरो वांटो टेक्स्ट, मागीर लास्टाक एक उतरावळ ग्लॉसरी सगळ्यांचें कोंकणी इंग्लीश अशें तांणी एक मांडणी केल्ली आसा. डॉक्टर मिरांद आनी हात बरपां धाडल्या उपरांत प्रतिश्ठानान ती छापूंक दिली. उपरांत मूळ बरपांच्या लिप्यांतराचेर ते वावर करूंक लागले. मदीं तांची भलायकी बिगडली आनी वावराची गती मंद जाली. हे वाटेन पयलीं दोनी खंडां छापून तयार जालीं. ती उजवाडावपाच्या सुवाळ्याक तांकां आपोवन अस्मिताय प्रतिश्ठानान तांचो सत्कार केलो. फुडल्या खंडा विशीं ते कांय सांगूंक पावले ना तवळ. तांचो त्या दाळा चौकास उगडास गेल्लो. कोणाय सोय आदार घेवन कंप्युटरांत घेवचो अशी विनवणी प्रतिश्ठानान तांच्या घरकान्नीक केल्ली आसा तवळ. 2 वा 3 म्हयने गेल्या उपरांत एक दीस एक पार्सल प्रतिश्ठानाक पावलें. तातूंत पुराय लिप्यांतर आशिल्लें. प्रस्तावना वा चिकित्सा असलें मात तातूंत कांय नासलें. प्रतिश्ठानान अस्मिताय प्रतिश्ठानान ते 2 कडेन वांटून 2 खंडां केलीं तांची. आतां ती छापूंक गेल्यांत बेगीनच ती प्रिंट जावच्यार आसा अशें उदय बेंब्रेन आमकां कळयिल्लें आसा. 5वें खंड उतरावळ मात येवंक पावचें ना. म्हळ्यार त्या विशीं खंय काम जालां, कितलें काम जालां हाची कोणायक खबर ना. तिणें आमचे कडेन सांगिल्लें आसा तुमी येवन पळया, कोणी साद आसा जाल्यार पळोवन कंप्युटराचेर पळया, तुमकां आमी एक्सेस दिता म्हणून तिणें सांगिल्लें आसा. गोवा कोंकणी अकादेमीन 2011व्या वर्सा डॉक्टर रॉकी मिरान हांकां साहित्य प्रश्न पुरस्कार दिवन मान केला. 2016व्या वर्सा कोंकणी भास आनी प्रतिश्ठानान संत भद्रगिरी अच्युतदास संस्मरण पुरस्कार आनी 2019व्या वर्सा विमला विपाय विश्व कोंकणी जीवन सिद्धी पुरस्कार दिवन तांकां सत्कार केला. ह्याच वर्सा 2025व्या वर्सा ताच्या मरणा उपरांत अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन आपल्या स्थापना दिसा तांकां माधव मंजुनाथ शानबाग पुरस्कार भेटून गौरव भेटयला. आपल्या ते आतां दिवचार आसात, तिच्या हातांत उपसूंचार आसात. आपल्या संशोधना मार्फत आंतरराष्ट्रीय भासांमध्ये कोंकणीक म्हत्वाचें स्थान दिवच्यांत
ताचें म्हत्वाचें योगदान आसा म्हणल्यार आमी सगळ्यांनी वळखून घेवंक जाय. इतलें सांगून तांची वळख हांव सोंपयतां. तशी आनीक सांगचें जायतें आसा. ह्या संदर्भात इतलेंच म्हणून हांव रावयतां. देव बरें करूं. धन्यवाद श्री मेल्विन रॉड्रिग्स. आता रॉकी मिरांडाचे वावराचेर आनी संशोधनाचेर आमगे ज्ञान वाडयताची श्री गोकुलदास प्रभू. या सत्राच्या अध्यक्षा श्रीमती पुष्पा मॅडम, माझे इष्ट आणि साहित्यिक मित्र श्री मेल्विन रॉड्रिगस, विश्व कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष नंदगोपाल शेणे माम, डॉक्टर देवदास पै माम, गोंया साकून पाविल्ले आमचे मित्र डॉक्टर भूषण भावे, चेतनाचार्य, अनंत अग्नी, प्रशांत नायक, हेर कोंकणी लेखक, कोंकणी अभिमानी आनी कोंकणी मोगी, तुमकां सगळ्यांक म्हगेलो माये मोगाचो नमस्कार. डॉक्टर रॉकी मिरांडाचे एकाडेमीक वावर ह्या विशयाचेर म्हाका उलोवपाक सांगिल्लें. हातूंतले खुबशे अंश म्हाका दिसता मेल्विनान ऑलरेडी सांगल्या. म्हणटना म्हाज्या बुजा वयलें वजें मातशें उणें जालें. डॉक्टर मिरांडा विशीं मिरांद हांच्या कामा विशीं उलोवचे पयलीं हांव तांकां म्हगेलें वैयक्तीक जावन आशिल्लें अर्घ ओंपता. डॉक्टर मिरांडा विशीं म्हाज्या मनांत सुमार एक 40 वर्सां पयलींची ताच्या विशीं आशिल्लो आदर वाडिल्लो. संदर्भ आशिल्लो सेंट अलोयशियस कॉलेजाच्या लेक्सिकन प्रोजेक्टा विशीं एक भास जातना म्हाका तातूंत वांटो घेवपाची एक संद मेळिल्ली, एक अवकाश मेळिल्लो. तेन्ना हे लेक्सिकन प्रोजेक्टाचें सुपरवायझरी काम कोण करचें ह्या विशयांत अती गंभीरतायेन विचार जातालो. वेगवेगळीं नांवां येतालीं आनी त्या कॉन्टेक्स्टांत हांव पयलींची डॉक्टर मिरांद हांचें नांव आयकल्लें. मागीर कांय वर्सांनी म्हाका तांचे कडेन वैयक्तीक जावन आशिल्ले संपर्क येयलो. रशीतुल्य जावन आशिल्ले ताचे व्यक्तिमत्वाचो प्रभाव चड करून ताचे स्कॉलारली जावन आशिल्ले, सौम्य जावन आशिल्ले तें कितें म्हणया ती प्रकृती म्हजेर व्हडलो प्रभाव घाल्लो. कसलेंय एक नाट्य करिनासतना वा कितें म्हणूं येता एक एयर अबावट द पर्सनॅलिटी अशें कांय दाखयनासतना अती विनम्रपणान आनी सौम्य रितीन व्यक्ती कडेन वागपाची ताची एक प्रकृती आशिल्ली. सो ताचें तें एकाडेमीक जावन आशिल्लें, स्कॉलरली जावन आशिल्लें एक व्यक्तिमत्व आनी हे विनम्रपणाची ताजी ती कितें म्हणूं येता ती संवय, हे दोनीचेय मिश्रणान म्हज्यार व्हडलो प्रभाव पडिल्लो आनी ताकाच लागून व्हडलो आदरय म्हाका तांचे विशीं भोगतालो.
पूण तांगेले काम कितलें व्हडलें आशिल्लें हें म्हाका कळून येवपाक खूब काळ लागलो. तें म्हाका कळून येयलें विश्व कोंकणी केंद्रांतल्या कांय कामां खातीर म्हाका दिसता एक रामायणाचेर कोंकणी रामायणाचेर आमी हांगा एक परिसंवाद घडोवन हाडिल्लो 2009 काय 10 वर्सां 2009 अशें म्हगेले उडगास 2 दिसाच्यो हांगा अति गंभीरतायेन आमी हांगा परिचर्चा घडोवन हाडिल्ली. कोंकणी रामायणां वेगवेगळ्या प्रकाराची आसात. तातूंत एक आसा ब्रागा मॅन्युस्क्रिप्टाचेर आदारिल्लें कोंकणी रामायण जें गोवा युनिवर्सिटीचे प्रोफेसर डॉक्टर ओलिवीन गोमीस हांणी उजवाडा हाडिल्लें. मागीर लोक साहित्यांतले रामायणाचे प्रकार आशिल्ले. आमचे केरळचे गोड्डे रामायण आसा, तशी गोंयांतूय बी रामायणाचे वेगवेगळे प्रकार आसात. ह्या सगळ्या रामायणाचेर विचार करपा खातीर ताचे भाशीक भाशाशास्त्रीय आनीक साहित्यीक ह्या सगळ्या एंगलांतल्यान विचार करपा खातीर आमी ते 2 दिसाचे सत्र हांगा घडोवन हाडिल्लीं. त्या वेळार म्हाका डॉक्टर रॉकी मिरांद हांचे कडेन लागींच्यान वळख जाली आनी उपरांत मागीर आमी अदीं मदीं एकामेका कडेन संवाद करताले. तांचें काम कितें कितें चल्ल्या हें सगळेंच हांव समजून घेवपाचो प्रयत्न करतालो. आनी मागीर म्हाका दिसता 2010 वर्साची ह्या सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीसाना हे ओल्ड कोंकणी भारत हें पुस्तक इंग्लिशान उजवाडा हाडिल्लें. तातूंत ह्या कोंकणी भारताच्यो कांय 69 काणयो आसात. त्या काणयांच्यो आप्रोस पंचगदाय मैनाळाचे संपादक श्री शांताराम बाळिगा हांणी हांगाचे सारस्वत बोलयेंतूं तांकां अणकार करून दिवन त्या पुस्तकांत आस्पाविल्ल्यो. सो हें सगळें वाचपाक आनी मागीर रॉकी मिरांद बाबान ताजेर त्या पुस्तकांत बरयल्ले कमेंट्रीज एनालिटिकल ज्ञान आशिल्ले कमेंट्स हे सगळें वाचूंक म्हाका अवकाश मेळ्ळो. आनी तातूंतल्यान हो केदो व्हडलो एक ज्ञानी जाणकार आनीक आमच्या ह्या ल्हानशा कोंकणी समाजाक हो केदो व्हडलो एक एसेट अशें म्हाका समजून येयलें. मेल्विन बाबान सांगिल्ले भाशेन कोंकणी लिंग्विस्टिक्सांत कोंकणी भाशाशास्त्रांत अतिमहत्वाचें योगदान दिल्ले जायते व्यक्ती आसात. तांणी नांव काण सांगिल्लें डॉक्टर मॅथ्यू आल्मेida, डॉक्टर विल्ली डी सिल्वा, प्रताप नायक, डॉक्टर माधवी सरदेसाय, ताजे पयलींची डॉक्टर कत्रे, सुमित्रा मंगेश कत्रे अशे जायते जाणांनी कोंकणी लिंग्विस्टिक्सा खातीर अतिमहत्वाचें योगदान दिल्लें आसा. बट रॉकी मिरांद हांचें योगदान एक युनीक तरेचें अशें आमी सांगचें पडटलें. डॉक्टर रॉकी मिरांदान जें काम केल्लें तें म्हजे नदरेंतल्यान युनीक आसा. कित्याक म्हळ्यार तांणी हे कोंकणी आनीक द्रविडियन भासो हांचे मदलो संबंद कितें हाजेर बी उजवाड घालपी खूब कितें वर्क केल्लें आसा. आनीक तांचे एक 2-3 सोद निबंदांतूं
हे विशय आमकां उठून दिसता आनी तांचे टायटलच तशेंच आसता. तांणी इंडो इरानियन जर्नलांतू एक आर्टिकल बरयल्लें आसा, 1-2 आर्टिकल बरयल्या. तातूंत एक इंडो इरानियन जर्नलांत आसा आनी एक खंय उजवाडा येयल्लें म्हाका खबर ना, पूण तें मिनिसोटा युनिवर्सिटीची हातूंत वेबसायटांतल्यान एवेलेबल आसा. जी भास आमी फकत संस्कृतांतल्यान येयल्ली अशें आमी समजून घेताले, ताजें आनी एक डायमेन्शन जे आमचे संवसाराच्या मुखार हाडू आशिल्ले प्रयत्न आनी सक्सेसफूल जावन आशिल्ले प्रयत्न डॉक्टर रॉकी मिरांडान केल्लो हें तागेलें एक युनीक जावन आशिल्लें एक कॉन्ट्रिब्युशन जावन आसा. आनी तिसरें आनीक अति म्हत्वाचें म्हूण सांगीन जाल्यार रॉकी बाबान मेडिवल कोंकणीचेर म्हळ्यार चड जावन 16व्या-17व्या शतकांत जी कोंकणी भास आमकां लिखीत रुपान मेळटा ते भाशेचो भाशाशास्त्रीय नदरेनची अभ्यास करून ताजें विश्लेशण करून ताजें खंयचें तें काम पुस्तक रुपान आमच्या मुखार पुस्तक रुपान आनीक लेखनाच्या रुपान आमच्या मुखार हाडून दिल्लें हें अति म्हत्वाचें जावन आशिल्लें रॉकी बाबाचें हें जावन आसा, खंयचें कॉन्ट्रिब्युशन जावन आसा. तातूंतची तांणी मेल्विन बाबान सांगिल्ले भशेन फोकस करून कोंकणी भारताचेर आनीक रिबेरो हांगेले शब्दावळीचेर तांणी अभ्यास करून पुस्तकां उजवाडा हाडपाचे तांचे प्रकल्प आशिल्ले, बट ते तितलें पूर्ण जावूंक ना. मेल्विनान सांगलें तशें कोंकणी भारताचेंची कामां मेल्विन बाबान ते 5 वॉल्यूम म्हूण सांगिल्लें, बट म्हज्या म्हायती प्रमाणे ते 3 वॉल्युमान तांणी उजवाडा हाडपाचें तांगेलो उद्देश आशिल्लो. पयल्या वॉल्युमांतू इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स, दुसऱ्या वॉल्युमांतू ताजे टेक्स्ट आनी तिसऱ्या वॉल्युमांतू ताजे उतरावळी ओकॅबुलरी अशें तांचे प्रकल्प आशिल्लो. ह्या प्रकल्पांतले पयलो खंड सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजान कन्नड इंग्लीश प्लस कन्नड लिपींतले कोंकणी हे दोनूय घालून तांणी उजवाडा हाडला. ताजेची देवनागरी रूप आनीक इंग्लीश अणकार अस्मिताय प्रतिश्ठानान उजवाडा हाडला. आनी दुसरो खंड जावन आसा ताजें टेक्स्ट कोंकणी भारताचें टेक्स्ट तें बी आतां इन प्रेस आसा अशें आयकता. पूण हांव समजून घेतले प्रमाणे म्हाका दिसता पुष्पा मॅडमान ताजेर उजवाड घाल्यार बरें. तिसरो वॉल्युमाचें काम जावूंक ना. इवन तांचे कंप्युटरारी ते शब्दावळी निर्माण करपाचें काम तांकां करपाक मेळ्ळें ना. तशेंच रिबेरोच्या डिक्शनरीचेरय तांगेलें काम चड मुखार वचूंक ना अशें म्हाका दिसता. आतां ह्या कोंकणी भारत पुस्तक हें देवनागरी लिपयेंत आसा, पूण तुमकां सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजाचें पुस्तक हांगा विश्व कोंकणी केंद्रांत तशेंच हेर लायब्ररीन तुमकां मेळटलें. अवश्य तुमी हाजेर हें तुमी वाचून घेवचें, चड करून शिक्षकांनी कोंकणी शिक्षकांनी आनी MA विद्यार्थ्यांनी हें शिकून घेवचें. कारण कोंकणी एक 400 वर्सां पयलीं कशी आशिल्ली आनी हे कोंकणी रामायणाचें रूप बी कशें आशिल्लें हें आमी समजून घेवपाची गरज आसा. कोंकणी रामायणाचेर एक्चुली आवर्स टुगेदर उलोवप येता तितलें एनालिटिकल जावन आशिल्लें मॅटेरियल हातूंत आसा. वन्स अगेन हें पुस्तक तुमी वाचून घेवचें अशें म्हणून मागता. आनी रॉकी मिरांडाक हांव परत एकदां म्हगेलें अर्घ ओंपता. तें बरें करूं. आतां श्री HM पेर्नाळ हांणी मुखावेले सन्मानाचे कार्यक्रम चलायसून दिताचे. ऑल इंडिया कोंकणी परिषद अखिल भारतीय कोंकणी परिषद 1939 1939 ह्या वर्सा कुमटांत माधव मंजुनाथ शानबाग हांणी सुरू केल्ली. आतां पर्यंत 86 वर्सां अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेक जाली.
अखिल भारतीय कोंकणी परिशद एक फेडरेशन कशें सगळ्या कोंकणी संस्थांचे ओल्ड कोंकणी सेंटर ही तातूंत एफिलिएटेड बॉडी आसा, कोंकणी भाशा मंडळ एफिलिएटेड बॉडी आसा, केरळ जावन एफिलिएटेड बॉडी आसात, तशें सगळ्या देशभर जावन कोंकणीचे संस्था ताचे संगत एफिलिएटेड आसात. गोंयान मात्र न्ही गोंयच्या भायरय कोंकणीचे कार्यावळी अखिल भारतीय कोंकणी परिशद करता. मनोमिलन तसलीं कार्यक्रमां, स्थापना दीस असलीं कार्यक्रमां गोंयांत जावन भायर करता आनी गोंया एका वर्सा लेखक संमेलन आणि एक वर्सा अधिवेशन अशें हर एक वर्सा कार्यक्रम करण्यात येता. 2023चे संमेलन आमी हांगासर केल्लें. ह्या वर्सा स्थापना दीस परिशदेचो तो जुलय 8 तारखेक पडटा. तो लक्षिल्या आयता नियरेस्ट संडेक 13 तारखेक आमी पुण्यात केल्लो. पुणे जावन हांगा आयलीं आसात. आमी केल्लो तो सिटी लेगडे सिटी प्रायवेट स्कुलान केल्लो आनी हॉल फुल्ल ऑडियन्स असले थंयसर. आतां आमकां एक्स्ट्रा एनर्जी मेळ्ळ्या. आमी परतून पुण्यान केल्लें प्रोग्राम करचें जाल्यार दुसरें हॉल पळोवचें पडटलें, कित्याक म्हळ्यार डबल क्रावड आमकां मेळटलो तो विश्वास आमकां आसा. थंयसर आमी रॉकी बाबाक माधव मंजुनाथ शानबाग पुरस्कार प्रदान केल्लो. तांकां थंयसर येवंक जावना, ते देखून अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचो खजानदार जावन हांवें तो पुरस्कार घेतलो. पूण आमी पुना जावन ट्रेनर फाटीं कोडयाळ येतना ते सगळे आमच्या कार्याध्यक्ष चेतन मामाच्या गाडयेर सोडून आयिल्ले. ते देखून आज ती हांगासर येता म्हणटना एक मदलो जागो मंगळूर, पुना ताका येवंक जावना, गोंयांत तिका वचूंक कश्ट, तांणी आसचें मैसूर, ते देखून मंगळूरान ती आज हांगासर आयल्या. ह्या एका सुवाळ्यार तिका बाब रॉकी मिरान हांचो पुरस्कार पटायचे म्हणून हांव विनंती करता. आनी ह्याच कामा खातीर आमच्या अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचो कार्याध्यक्ष श्री चेतनाचार्य गोंयांत ड्रायव्ह करून आयल्यात. तांचे सांगता बाई अग्नी अनंत अग्नी ते आसात आमच्या कार्यकारी समितीचे. आनी नंदगोपाल माम तुमी मुखार येजे, तुमी एफिलिएटेड बॉडी आणि कार्यकारी समितीचे सांदे. आणि मेल्विन सर संमेलनाचे अध्यक्ष जावन असले. गोकुलदास प्रभू हाच्या आदले वर्किंग प्रेसिडेंट कार्याध्यक्ष जावन असले. तिचे कदेले मुखार घेवन तिका आमी तो आता प्रदान करूया.